हॅलो गुड मॉर्निंग गायज. आज सकाळी तुम्ही पळोवपाक शकता हांगा काम चालू आहा त्या ग्राइंडरा आवाज येता आणि आज हे सूर्य कितले वयर येयला पळय सनरायज आणि आज कितले मस्त दिसता पळोवपाक शकता. सूर्या किरण पळय कितले साम बरी सारखी आणि आयज सकाळची वेळ पळय कशी आहा आणि बरीच कोल्ड आहा हांगा बरेच कोल्ड आहा. उदका हात घालपाक शकना इतलें आज गरम उदक हाडलें पळोवपाक शकता. गरम उदक दिवरच उदकांतल्यान इतली कोल्ड आहा. आतां गाडी पहा म्हागेली रेंज रोवर घेवपा आहा मागीर मेळटा तुमकां. म्हाका मनसुऱ्या डिलिव्हरी आहा आनी ती मनसुऱ्या डिलिव्हरी दिवन येरमोक वचपा 2 पार्सल आहा म्हाका. आतां हांव भायर सरला मनसुऱ्या वचपाक आनी मनसुऱ्यासान हांव येरमोक वयतलो. आतां मेळया आतां येरमोक. पळोवपाक शकता तुमी आतां हांव येरमोक पावलो आनी आतां येरमोक जे सामान आहा तें दिवपाचें आनी परत मागीर रिटर्न बॅक टू दयाबदुल्ला सलीम वचपाचो. पळया मागीर मेळया पयलीं सामान दिया. आतां हांव ते 4 बॉक्स जेवण व्हरपाचे बॉक्स हांव घेवन येयल्लो हांगा मावन म्हणटा ताका ती आतां मावन दिली हांवें आनी आतां हांव बॅक टू हावस वचपा भायर सरलो. चल घर मेळया. आतां कांय ना मदीं शूट करपाचें आनी आमी घरा डायरेक्ट ब्लॉक 2 आसून भायर सरलो. आतां हांव घर पावलो आतां जस्ट दयाबदुल्ला. आतां घर भितर घेता गाडी मागीर मेळया. तर पळोवपाक शकता आयज वत बरें येयल्लें आहा आनी इतलें वत आहा तें आनी आयज वत आसल्यान थंडी ना तितली. आतां थंडी ना सकाळ फुडें थंडी आसली पूण आयज वत बरें आसल्यान सांजची मागीर थंडी बरी आसतली. चड अशी चेंज आसता क्लायमेट एक फावटी. आनी आतां हांव ब्रेकफास्ट करपाक वयता. सकाळ सगळें काम करून येयलां हांगा जें काम आसलें तें बी केलें. आतां स्विमींग पुलाक थोडेशें कितें हांगा पडलें आहा तें तितलें काडपा जाय चिकोल कितलें आतां स्विमींग पुलाक मागीर वचपाचो आनी कितें आसता ड्युटी करपाचो. पयलीं आतां सद्या वयता हांव च्या पिवपाक. आयज तुमी पळोवपाक शकतात हे जिंजराची चाय ब्लॅक टी आनी हे क्रीम आनी दाळ पातळ केल्ली आहा दाळ आनी हे खबूस म्हणटा ते आतां घेवन खावपाचें. आनी आज हांव दुसरे कडेन बसून खाता कित्याक लागून खबर आहा भितर आज किचनाक भरपूर जेवणाचें काम चालू आहा. जेवण आज चड आहा म्हणून आज हांव दुसरे कडेन बसून दुसरे रुमाक बसून खाता. कित्याक सांग थंय कपड्या वास येतले ड्युटी आज वचपा न्हू म्हणून ताका लागून. तर मेळया मागीर जे ड्युटी आसता तेन्ना मेळया. सद्या ही ब्रेकफास्ट करता.